मोगाच्या बाबा भयणीनो, सांत जुजे वाजाच्या केंद्राच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक मोगाचो नमन. ह्या दिसांनी आमी गवळीक चिटीचेर नियाळ करीत आयल्या आनी गवळीक चिटीच्या आनीक एक भागाचेर आयज आमचो नियाळ जातलो. आयचो विशय आपणाक आमंत्रण करतात तांच्या जिवितांत जेजू भितर सत्ता. आमंत्रण करप कितें हें सगळ्यांक आमकां खबर आसा. आमचे बड्डे जातात पळय तेन्ना वो काजाराच्या समयार आमच्या परबांक आनी फेस्तांक आमी सोयऱ्यांक शेजाऱ्यांक आमच्या इश्टमित्रांक आपयता. तांकां आपोवपाक एक वेगळीच आमकां खुशालकाय आनी उमेद भोगता. आनी जेन्ना आमंत्रणाक लोक स्विकार करून आमच्या घरांत ती प्रवेश करतात तेन्ना आमची खुशालकाय आमचो संतोश दुपेट जाता. उमेदीन आमी तांची सेवा करता, तांकां बरें बरें आसा तें वांट्टा, तांचे लागीं उलयता. अशें आमच्या जिवितांत घडटा. आमंत्रण करतात ती मनशां एके भाशेन ल्हान जातात आनी आपल्या जिविताच्या सुखांत व दुखांत दुसऱ्यांक प्रवेश करूंक ती जागो दितात. अशें तर आमी मनशां सवें वागता जाल्यार त्याहून अदीक देवा सवें आमी वागूंक गरज आसा. आनी आयचो विशय आमकां हेंच करूंक हुस्कायता की जो जो मनीस जेजूक आमंत्रण दिता त्या त्या मनशाच्या जिवितांत जेजू भितर सरता. जेजूक आमंत्रण दिवप वा आपोवप म्हणजे कितें? पयले सुवातेर जेजूक आपोवप म्हणजे संतोशान भरप. कोण येता म्हज्या घरांत? जेजू येता, देव येता. मनीस येता तेन्ना इतली तर आमकां खुशालकाय. देव येता म्हूण हें जाणा जाल्या उपरांत ताचेर खुशालकाय आमची दुपेट त्रिपेट जावंक गरज आसा. जेन्ना जाकेसाक रुमडीच्या झाडार आसतना लूक चॅप्टर 19 वर्स 9 जेजून ताका सांगलें की आयज तुमच्या घरांत हांव जेवणाक येता म्हूण, तेन्ना तो बरो खुशाल जालो जेजूक येवकार दिवंक. ही वॉज वेरी हॅप्पी टू वेलकम जिजस. आनी बेगीन बेगीन तो देवन जेजूक ताणें येवकार दिलो. सो असली खुशालकाय आमच्या जिवितांत वा कुटुंबांत आमी जेजूक येवकार दितना आसची. हाका म्हणटात आमंत्रण. दुसरें जेजूक आपोवप म्हणजे तो एक पावटी आमच्या जिवितांत वा घरांत भितर सरलो म्हणटच ताचेशी बसून ताचें आयकूंक. जेन्ना मार्ताच्या घरांत जेजू भितर सरलो तेन्ना मारिया तिची भयण जेजूच्या पांयांशी बसून रावली आनी ताचें ती आयकताली. तो कितें सांगता ताचें उतर ती आयकताली. आमी जेजूक आमच्या जिवितांत आमंत्रण करता तेन्ना ताचेशी बसून आयकता म्हूण दाखयता तें जेजूचें आमंत्रण. तिसरे सुवातेर जेजूक आपोवप म्हणल्यार आमच्या जिविताचें घर वा आमचें कुटूंब चलोवंक ताका परवानगी दिवप. टू अलाव हिम टू रन द हावस. आमी जाणा एक घडणी आसा जो एक घडणेंत मार्क चॅप्टर 5 वर्सीस 21 to 43 एक अधिकारी जेजूक आपणा दुयेक बरी करूंक आपयता आनी जेजू थंयसर पावता पावता म्हणसर तें भुरगें सोंपता. घरांत जाय तो विलाप चलतालो आनी जेजू तांकां सांगता तुमी रडपाचें बंद करात. चेडूं मरूंक ना तें न्हिदलां. आनी हें आयकून तीं घरांत आसतलीं हांसतात. आनी जेजू कितें करता ते फॅमिलीचे वांगडे दे अलाव जिजस टू वर्क इन हीज वे. जेजू तांकां सगळ्यांक भायर घालता आनी फकत घरच्यांक दवरता भितर. आनीक चेडवाक सांगता तालिता कुम, चेडवा उठ. आनी त्याच वेळार तें चेडूं बरें जाता. म्हणटच भाव भयणीनो, जेन्ना एक मनीस जेजूक आपल्या जिवितांत अधिकार दिता, कुटुंबांत अधिकार दिता, वावरांत अधिकार दिता तेन्ना त्या आपोवण्याक म्हत्व आसा म्हूण दाखयता. आनी चवथे सुवातेर जेजूक
आमच्या जिवितांत आयलो म्हणटोच ताचे सगळे उदार जावंक ताची सेवा करूं. मार्तान सेवा केली, जेजूचें बरें बरें प्रात रांदलें. मातयोवाक जेन्ना आपयलो जेजून काम फॉलो मी, म्हजो पाटला कर म्हूण, तेन्ना खुशाल जावन मातयेवान पातकी आसुनूय जेजूक आपयलो आपल्या घरांत आनी दुसऱ्या पातक्यांक आपयलें. आनी व्हडली पार्टी केली ताणें, व्हडलें जेवण केलें, कित्याक नवी जिविताची दिशा ताका मेळ्ळी. म्हणटूच जेजूक आपोवप म्हणजे हेंच की आमी ताचे सेवेक लागप. आमचे लागीं कितें आसा तें ताका दिवप. हें आमी उपरांताचेर बारीक नियाळ करतले. आनी जेन्ना एक मनीस जेजूक आपयता तेन्ना तो आपली खुशी दाखयता जेजूक आपल्या जिवितांत, आपल्या जिविताच्या भागांत प्रवेश करूंक. आनी जेजू फर्स्ट एंट्री करिना, आपणाक जाय देखून नेटान बळ करून भितर सरना. रेवलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20 आमकां सांगता, काळजाच्या दाराच्या उमऱ्यार हांव मारीत आसां, जो कोण म्हाका दार उगडटलो ताच्या घरांत हांव भितर सरतलों आनी ताचे बरोबर जेवण करतलो. म्हणटूच जेजूचें काम दारार मारपाचें, आमचें काम उगडपाचें दार. ही सत्या देवान दर मनशाक दिल्या. वी आर नॉट पापेट्स इन द हँड्स ऑफ गॉड. गॉड रिस्पेक्ट्स आवर फ्रीडम. आमची सत्या देव राखता आनी देखून आप कुशेन ताका आमच्या जिवितांत यो म्हणूंक गरज आसा. लूक चॅप्टर 24 वर्स 28 आमी पळयता, ते एमावसाचे वाटेर दोग शीस चलता आसतना ताचे उतर आयकल्या उपरांत, काळजां उलपायली उपरांत जेजू फुडें वेतासो करता. कित्याक जेजू रावतालो हे आपणाक दोग शीस आपयतात की ना हें पळोवंक. आनी ते रोखडेच म्हणटात, दीस दारेर पडलो, आमचें शीं राव. आनी जेजू रोखडोच तांचेर मागीर वेता, जेवणाक बसता. म्हणटोच जेजू फर्स्ट एंट्री करिना, आमी ताका परवानगी दिल्यारूच तो आमच्या घरांत भितर येतलो. आमच्या आपोवण्याक तो रावता, आमी आपयल्यारूच तो येतलो. आनी आमी आपयनासतना पासून तो येता पळय तेन्ना ताका भितर घेवचो ना तें आमचेर धरलेलें आसा. आयचो विशय आमकां आमच्या जिवितांत जेजू भितर काडूंक हुस्कायता. 3 भाशेचीं जेजूची येणी आसात. पयलें जेजूचें येणें, जेजू जेन्ना देवाचो शब्द मनीस जालो पळय तें. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 आनी वर्स 14 आमकां सांगतलो, ओरोंबाक शब्द आसलो, शब्द देवा सवे आसलो आनी शब्द देव आसलो, शब्द मनीस जालो. म्हणटूच हें जेजूचें पयलें येणें. दुसरें येणें आसा ज्या येण्यांत जेजू आमची जुट्टी करूंक येतलो एक आपल्या रायपणांत, आपले मोहिमेंत. तें संवसाराच्या शेवटाक जातलें. आनी तिसरें येणें आसा जें हे दोनूय येण्या भितर मदें आसा, पयल्या आनी दुसऱ्या येण्या मदें. आनी तें जावन आसा दर दिसाक जेजू आमकां भेटूंक येता. जेजू आमच्या काळजाच्या दारार मारता, जशें आमी आयकलां रेवलेशन 3:20. दर जिविताचे घडयेंत, परिस्थितींत जेजू आसा. समटायम्स इट सिम्स दॅट ही इज एबसंट. दिसता आमकां जेजू ना, देव ना अशें. भोव करून आमी अवघड परिस्थितीक फुडो करता पळय तेन्ना. पूण अशें न्हय, जेजू सदांच आसा. जेन्ना व्हड्यांत जेजूचे शीस प्रवास करताले आनी तुफानाक वादळाक ते सांपडले, जेजू तांचे बरोबर आसलो व्हड्यांत. तांकां दिसलें जेजू बरोच न्हिदला, ताका खबर ना कांयच म्हणून. आनी मागीर ते उठोवपाक प्रयत्न करतात जेजूक. आमचेय सगळें तशें जावं येता, जेजू आसा पूण आमकां खबर ना अशें जावं येता. पूण जेजू आसा ही जागृताय आमकां सगळ्यांक आसची. आनी पयलोच ताका आमी आमंत्रण करचें, जेजू म्हज्या जिवितांत भितर सर, म्हज्या कुटुंबांत भितर सर, म्हज्या जिविताचे परिस्थितींत भितर सर. ह्या आमंत्रणाक जेजू रावता. जेजू कसो येता? वेगवेगळे भाशेन जेजू येता. पयले सुवातेर जेजू येता ताच्या उतरांत पवित्र पुस्तका उदेशी. एमावसाचे वाटेर आसलेले दोग शीस जेजूच्या तोंडांतल्यान
आदल्या कोर्रांत कितें मेसेसाक कितें बसयलोलें आसा तें सगळें जेजू उस्कटावन सांगता तें ताचें आयकतात आनी तें उतर आयकता आसतना तांचीं काळजां उलपतात, बदलतात, प्युरिफाय जातात, नितळ जातात आनी ते मागीर गमतले तांकां. म्हणटूच देवाच्या उतरा उदेशी जेजू हाजीर जाता, पवित्र पुस्तका उदेशी जेजू हाजीर जाता. आनी अशें तर आमकां सगळ्यांक पवित्र पुस्तकाची गोडी लागची गरज आसा. पवित्र पुस्तक वाचूंक, तें नियाळूंक आनी तें जिविताच्या वेव्हारांत घालूंक. थोड्यांक पवित्र पुस्तकाक हात लावप म्हळ्यार शॉक येता. थोडीं जाणां जायते पावटी म्हणटात आयज हांव पवित्र पुस्तक वाचूंक सुरू करतलो, पूण आयज हांव तें मागीर म्हणटा फाल्यां, अशी आळसाय भितर येता. थोड्यांक पवित्र पुस्तक उगडटाच जेम येवंक लागता देंवचाराची ताळी. आनी हे भाशेन आमचे हे अस्कोतायांक लागून जेजू आमकां भेटूंक येवंक सोदता, आमची काळजां उलपावंक, आमकां समाधान दिवंक, तें आमी चुकयता आमचे अस्कोतायांक लागून. पवित्र पुस्तक वाचूंक, नियाळूंक, जिविताक लावंक आमी वेळ करचो आसा. दुसरे सुवातेर जेजू येता संस्कारांनी. 7 संस्कार आमी समरमता. सगळ्या संस्कारांनी जेजूचो खास रूपकार आमी पळयता. जेजूक आमी भेट्टा, भोव करून मिसाचे भेटेंत. मिसाचे भेटेचो मोग आमकां लागचो. मिसाचे भेटेंत जेजू आपलेंच रगत आनी मांस आमकां दिता. मीस म्हणल्यार थोड्यांक रोखडेंच जामो येवपाक लागतात. मिसाचो वेळ जालो अशें म्हूण सांगल्यार घरांत झगडीं जातात. थोड्यांक मिसाक वच म्हूण परतून परतून लेट करचो पडटा, उठोवचें पडटा. Some of us are not convinced that Jesus is truly present in the Eucharistic celebration. उड्याच्या रुपान येता म्हूण कुमन्यां पासून घेवंक येता तेन्ना जायतीं जाणां अशीं करतात की लायन बदलतात. पाद्री कुमन्यां दिता जाल्यार ताकडेच घेतलो हांव कुमन्यां. युकरिस्टीक मिनिस्टर सिस्टर कुमन्यां दिता जाल्यार हांव घेवचो ना. म्हणजे ओकमान करतात. जेजू येवंक सोदता तुज्या जिवितांत भितर, पूण हें आपयनात. ओकमान बेमान करतात. जेजू दितलो मनीस दुसरो, पूण कोण येता म्हज्या भितर? जेजू भितर येता. हें मनांत उरोना, पूण म्हज्या गर्वाक लागून जेजूक हांव नाकारूंक पावता. अशें जाता की आतां जिबेचेर ह्या दिसांनी जायत्यांक म्हणजे कुमन्यां दिनात हे पिडेक लागून. आतांचेर घेवपाक सुचयलां. थोडीं जाणां जिबेचेर कुमन्यां घेवंक जायना म्हणटच आतांचेर घेनात म्हणटात आनी जेजू घेनासतना रावपाक सोदतात. असलो आमचो शेळमळो भावार्थ जेजूचेर अपमान करता तसलो भावार्थ जावचो न्हय. जेजू खऱ्यांनीच संस्कारांत हाजीर आसा हें आमी सोतमानचें. आनी दर संस्कारांत जेन्ना आमी वांटो घेता तेन्ना जेजूक आमच्या जिवितांत भितर सर म्हूण आमी आपोवचें. तिसरे सुवातेर जेजू येता मनशाच्या रुपान आनी दुसऱ्या रोसनाच्या रुपान. दर एक मनीस देवाच्या मोगाचो रूपकार, देवाचो रूपकार. आमकां देवाचें सारकेंपण आनी रूप आसा हें देवानूच आमकां दिलां. आनी देखून जेन्ना हांव दुसऱ्याक पळयता तेन्ना आमकां जेजू थंयसर दिसूंक जाय. मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 40 आमकां सांगता जेजू, जें तूं ल्हानाच्या ल्हानाक करताय तें तूं म्हाका करताय. आनी उपरांत मॅथ्यू 45 वर्सांत, जें तूं तांकां करिना तें तूं म्हाकाय करिना. म्हणजे दर मनशाच्या जिवितांत जेजू आमकां भेटटा. आमचोच तो गरजो मनीस जायत, आमचो शेजारी जायत, आमचो इश्ट मित्र जाय, कोणूय तो अनवळखी मनीस जायत, मनशाच्या रुपांत देव मनशांक भेटटा. आनी जेन्ना मनशांक आमी ह्या रुपान पळयता, जेजू म्हूण पळयता, तेन्ना मनशां सगळें संवाद करूंक, संबंद जोडूंक आमकां सोंपें जाता. ना जाल्यार गैरसमज जाता, झगडीं जातात, राग येता, केस्तांव पेट्टात. कित्याक त्या वेळार हांव जेजूचो रूपकार आनी दुसरो म्हजो भाव भयण जेजूचो रूपकार म्हूण विसर पडटा. देखून जेजू जो मनशा रुपान येता ताका आमंत्रण दिवंक, हे जेजू हांव स्विकार करतां, तुका येवकार दितां, ह्या मनशाच्या रुपान तूं आयला अशें म्हणूंक गरज आसा. तेच बरोबर जेजू दुसऱ्या रोसणेच्या रुपान येता. रोसना म्हळ्यार देवाचें रूप. आनी ह्या पासत आमकां सगल्यांक जबाबदारी आसा हें रूप आमी विद्रूप जावंक दिना जावंक. ह्या रुपांत आमी देव पळोवंक आनी जबाबदारेन
हे सृश्टीचो आमी वापर करूं. जेन्ना आमी बेजबाबदारी जाता, रोसणेचो इबाड करता, रोसना फकत आमकां गिरेस्काय पुंजावंक पयशांची दुडवांची आशेक लागून आमी वापरता, तेन्ना आमी जेजूक ह्या सृश्टींत पळोवपाक चुकता. आनी जेन्ना आमी ताका पळयनात ताका आमंत्रण दिवपाचो प्रश्नच येना. जेजू ह्या सृश्टींतल्यान तूं म्हज्या जिवितांत भितर सर अशें म्हणूंक पावना. जेन्ना सोबीत फुलां पळयता देवाचो उगडास म्हाका येवंक जायो. जेन्ना हांव पिकनिकेक वेता तेन्ना बरें दिसता जिवाक उदक, थंड थंड उदक घेवंक, दर्यांत न्हांवंक, ग्रिनरी पळोवंक बरें दिसता जिवाक. जेजूचो उगडास जावचो. जेजू ह्या सृश्टींत तूं आसा. तूं म्हज्या ह्या सृश्टींतल्यान म्हज्या जिवितांत भितर सर. आनी चवथे सुवातेर जेजू येता आमच्या वेगवेगळ्या जिविताचे परिस्थितीन. एमासाचे वाटेर आसलेले पळय ते शीस दुखेस चिंतेस जावन चलताले. कित्याक जेजू खुर्सार मारलो म्हणून, जिवन जालो म्हणून तांकां खबर ना. आजून पासून तांकां हें सत उगडापें जावंक ना की जेजू खऱ्यांनीच जिवन जालो म्हणून. जेजू दिश्टी पडलो मारे मागदलेनाक, आपोसलांक, आनी जेजूचे सगळे काबार जाले, संपातले अशें म्हणून ते आपल्या घरा परतून येताले चिंतेस दुखेसां. आनी जेजू तांच्या सांगाताक येता, तांच्या बरोबर चलता. दुखेस काळजांत, कश्टावतल्या काळजांत, खंयचेय आवगड्यान आमी आसूं, जेजू हाजीर आसा. कित्याक तो आमचो सांगाती, तो आमचे बरोबर पयण करता जशें ताणें ह्या सांगात्यांक बरोबर पयण केलें. आनी देखून ताणें म्हणलें तें आमी म्हणूंक जाय, आमचे शिराव. जेजू ह्या कश्टांत, ह्या दुखांत, हे पिडेंत, भलायकेंत पासून, हे परिस्थितींत, खुशालकायेंत आनी दुखांत आमचेशी राव जेजू. तूं आमचेशी तो तर रावना जाल्यार आमी मागीर वायटव्याची जावंक शकता. जेजू तूं आमचेशी राव. सो हे भाशेन जेजू हाजीर जाता. खंय खंय ताका आमी आपोवचो, खंय खंय यो म्हूण सांगचें, जेजूक आमंत्रण दिवचें. पयले सुवातेर आमच्या खासगी जिवितांत, आमच्या पर्सनल लायफांत जायते आमच्या जिविताचे भाग आसात, जे थोडे नितळ आसात, जे थोडे बुरशे आसात. नितळ आसात त्याच जाग्यांचेर न्हय, पूण वांकडे आसात, वायटवे आसात, त्याय जाग्यांचेर हांवें जेजूक आपोवंक जाय. कित्याक जेजून सांगलां आमकां, सुगुण्याक न्हय ओगुण्याक हांव आपोवंक आयलां, सांडलेले शेळेक सोदूंक आयलां. आनी ह्या पासत आमचें जिवीत ताका उगडपाची गरज आसा. पयलीं आमी जिवीत म्हणटाना आमची चिंतनाचेर नियाळ करची गरज आसा. जायते फावटी आमची चिंतनां जेजूची चिंतनां जायनात. आमच्या चिंतनांत जायतो स्वार्थ आसता, जायते सेल्फिशनस आसता, सेल्फ सेंटर्डनस आसता. तें अदर सेंटर्डनस करूंक, दुसऱ्याचें पयलें चिंतूंक आमच्या चिंतनांत जेजूक येवंक जाय. आनी देखून ताका आपोवंक जाय आमच्या चिंतनांनी, आमची चिंतनां पवित्र करूंक. जेजूक आपोवंक जायो आमच्या आवंड्यांनी. कित्याक एक फावटी आमचें काळीज संवसाराच्या वस्तूच्या आवंड्यांनी भरलेलें आसता. संवसाराच्या वंदवण्यांनी, गिरेस्कायेचे भुलेन आमचें काळीज भरलेलें आसता. दुसऱ्याच्या रागान, विंगासान, बोगसणें नांदी नासतना रावपांत आमचें काळीज भरलेलें आसता. आनी आमची आस फकत संवसारांत रावपाची जाता. असल्या काळजांत जेजूक आमंत्रण दिवपाची गरज आसा. सर्गीचें राज जेजू आमकां उगड आमच्या काळजांत दाखोवन दी. जेजून म्हणलां, पयलें सर्गीचें राज सोदात, बाकीचें सगळें तुमकां मेळटलें. म्हणटच आमचो डिजायर जावंक जाय फकत जेजू. आमची आस जेजू तूं मेळ्ळ्यार आमकां सगळें मागीर चिकोल. तूं भांगार, तूं आमचो ट्रेजर, तूं आमचो ठेवो, तूं आमच्या काळजांत यो. हे दर मनशाची आस जावंक जाय. तिसरे सुवातेर जेजूक आपोवंक जाय आमच्या उतरांत, आमच्या जिबेंत. जीब आमकां देवाचें एक देणें. आनी हे जिबेन ही जीब आमकां दिल्या देवाची मोहिमा गाजोवंक. जाकोबाची चीट 3 आवेसवर जिबेचेर आदारून आसा. हे जिबे वरवीं जायतें आमी बरें करता, जायतें वायटूय करता. जेजू म्हज्या जिबेंतल्यान भायर सरचो. जेन्ना हांव गाळयो मारतां, जेन्ना दुसऱ्याक अपमान करतां, दुसऱ्याक खाला घालतां, दुसऱ्यांचें नांव पिड्यार करतां, तेन्ना म्हजे जिबेंतल्यान जेजू भायर सरना. आनी देखून जेजूक आपोवन ही जिबेक हात लाय,
ही जी पवित्र कोर अशें म्हणूंक गरज आसा. उपरांत आमचे जिविताचे चालीन जेजूक आपोवचो, कित्याक थोडे फावटी आमच्या जिविताची चाल जेजूक जाय ते भाशेन जायना. जेजू वाट सोत आनी जिवीत, पूण ही सोत दाखयतली जिविताची वाट आमी चलोना आनी ह्या पासत आमची दोगमोलतली पावलां जेजूचे वाटेर घालूंक जेजूक आमच्या जिविताचे चालीन आपोवपाची गरज आसा. सो हें आमच्या खासगी जिवितांत पयले सुवातेर भाव भयणीनो आमी जेजूक आपोवपाची गरज. दुसरे सुवातेर आमच्या कुटुंबीक जिवितांत, आमच्या फॅमिली लायफांत, ज्या घरांत जेजूक आमंत्रण ना त्या घरांत देंवचार आसा. आनी देंवचार आसा तो सगळें दुस्पाटायता. जेजू सगळें बांदता. जेजू आसा थंयसर जेजू एकठांयता. देंवचार आसा थंयसर ताची पदवी आसा थंयसर दुस्पोट, थंयसर झगडीं, थंयसर अपमान, रेस्पेद ना कोणाक घरांत. बोगोर बोगोर झगडीं जातात. शांती भंग जाता, शांती पिड्यार जाता. कित्याक घरांत मागणें ना, घरांत जेजू ना. जेजूचो उगडासूच केल्यार थोड्यांक एलर्जी जाता. मागणें म्हणल्यारूच थोड्यांचे राकांत येता. अशें जावचें न्हय. जेजू आमचो इश्ट, आमचो फ्रेंड, आनी ताका आमी आपोवचो. आनी जेजू जेन्ना आमच्या कुटुंबांत भितर सरता सगळें जाग्यार पडटा. प्रस्न आसचे नात अशें न्हय, कोश्ट आसचे नात अशें न्हय, वायट प्रसंग आमचेर आसतले, येतलेच, पूण जेजू आसा जाल्यार आमी त्या वादळांक फुडें करपाक आमकां बळ मेळटलें. शांती समाधान आमकां मेळटलें, कित्याक जेजू सगळें शांत करता. जेजूचें आसणें आमच्या कुटुंबांत समाधानाचें आसणें जातलें. तिसरे सुवातेर जेजूक आमी आमचे पवित्र सोबेच्या जिवितांत आपोवपाची गरज आसा. पवित्र सोबेची नवसरणी जावंक, रिन्यूवल जावपाक जेजू थंयसर आसपाची गरज आसा. पवित्र सोबेन म्हणटाना आमच्या समुदायांनी, आमच्या फिरगोजांनी जेजू आसचो. जेजूचें काळीज मन आमी घेवचें, एक काळीज मनाची आमी जावची. हें जेजूचें सपन, ताचें मागणें बापा ती एक जावं, हें सपन आमचें जावचें. आनी हें सपन पूर्ण करपाक जेजूच्या आदाराची आमकां गरज. वेगवेगळ्यो पवित्र सभेंत आमच्यो जबाबदारी आसात. समुदायाचे वेगवेगळे आमचे वांगडी आसात, आमची शेजारी आसात. ह्या सगळ्यां कडेन एकचारान हांव जियेतां आनी जिवंक जेजूक आमी थंयसर आपोवचो. चवथे सुवातेर आमच्या समाजीक जिवितांत, समाजीक जिवितांत म्हणटा आसतना आमच्या वावराच्या जाग्यार आनी आमच्या राजकारणांत सगळ्यांक आमकां कसलो ना कसलो तरी वावर आसा. आनी तो वावर देवाक मानवतलो जाल्यार, त्या वावरांतल्यान आमी देवाक महिमा दितले जाल्यार जेजूक थंयसर आपोवपाची गरज आसा. आमच्या राजकारणांत कितल्यो अनितीच्यो सांखळ्यो मोडून उडोवपाच्यो आसात, कितलो भ्रश्टाचार चलता, कितले आपस्वार्थपण आसा, हें सगळें नपयत करूंक, निस्वार्थीपण येवंक, नीत येवंक, सेवा उमेदीन जावंक, मोगान जावंक जेजूक आमच्या समाजीक जिवितांत आमी येवकार दिवचो आसा. आनी पांचवे सुवातेर आमचे संस्कृतायेंत, आमच्या कल्चरांत वेगवेगळ्या धर्माचे लोक आमी एकामेका सोबेत जियेतात. आमच्या शेजाऱ्याक तीं आसात. आमी थोडीं जाणां आमची इंटर रिलिजियस मॅरेजीस आसात. एकामेकाच्या आमी धर्माची ओळख घेवंक, संस्कृतायेची ओळख घेवन, आनी टू बी ओपन, उक्ते मनाचें आनी काळजाचें जावं. जें दुसऱ्या सोबें, दुसरे संस्कृतायेंत बरें आसा तें आमी ओळखूंक, वाखाणूंक आनी तें पसरावंक, टू रिस्पेक्ट अदर्स कल्चर. आनी जें थंयसर बरें ना थंयसर सुदारप हाडूंक, अशें थंय हें घडोवंक जेजूक आमी आपोवचो. जेजूक घेवंक कितें आमी करचें? पयले सुवातेर बरी तयारी जावंक जाय. कोण तर आमकां भेटूंक येता, आमी कितें करता? तयारी करता. सो जेजूक हांव आमंत्रण दिता जाल्यार बरी तयारी जावंक जाय. आनी बरी तयारी म्हणजे जेजूक येवं पयले सुवातेर आमचें काळीज मन नितळ करूंक जाय. कित्याक जेजू येवपाचो आसा. जेजू आमच्या जिवितांत भितर सरपाचो, आमच्या कुटुंबांत भितर सरपाचो आसा. तर आमचें जिवीत आमी जाग्यार घालचें. जेजूक पळोवंक, घेवंक आमकां एक स्ट्रॉंग डिजायर आसूंक जाय, एक खोल आस आसूंक जाय. जशें हांव सुरवातेक म्हणटालो, स्ट्रॉंग डिजायर. जाकेसाक फकत जेजूक पळोवपाची आस आसली देखून तो रुमडीच्या झाडार चडलो. आनी ती आस आपणाक भेटपाची, पळोवपाची जेजून पळयली
आनी ताच्या घरांत तो भितर सरलो, जिवितांत भितर सरलो आनी ताणें म्हणलें आयज ह्या घराक तारण आयलें. लूक 19:10 आयज ह्या घराक तारण आयलें. तिसरे सुवातेर आमी पळयता आमचो थोडे प्रयत्न आसूंक जाय. बेश्टी डिजायर आहल्यार जायना. खोल आस आसा ती दाखोवंक अशें तरी थोडे प्रयत्न जावंक जाय. जाकेसाचे देखीक आमी घेतल्यार तो लुटींतल्यान गेलो तो फुडें. लोक कितें कितें घडये ताचे विशीं उलयतालो, बट ही डीड नॉट बॉदर. आनी त्या भायर एक धाकटुलो मोठो लोकां मदल्यान चलोन गेलो आनी रुमडीच्या झाडाचेर एक जोकर कसो घडये लोकांक दिसो तो. पूण हे सगळ्याक फुडें करपाक तो तयार जालो, कित्याक ताका जेजू पळोवंक जाय. सो आमी बी थोडी तरी आमचे वाटेन प्रयत्न जावंक जाय. जेजू येता हातूंत दुबावूच ना आनी जेजू अणभव आमकां दिता तें ताचें उदारपण. पूण जेजूची कृपा आसा थंयसर मनशाचें कॉपरेशन आसूंक जाय, सहकार आसूंक जाय, थोडे प्रयत्न आसूंक जाय. वी नीड टू बी ऑन गार्ड एंड अलर्ट. केन्ना येता जेजू येयत आसता, पासार जायत आसता, आमी ताका थांबोवंक जायो. रस्त्याचे देगेक बसलेल्या त्या कुड्ड्याचो उगडास करात. जेजू तेवशिल्ल्यान पासार जाता म्हूण ताणें आयकलें आनी ताणें बोबाट मारून म्हणलें दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. आनी जेजू तें आयकोन थांबलो. सो जेजू वचत येयत आसता, पासार जायत आसता आमच्या जिविताच्या सरभोंवती. फकत आमी ताका आपोवंक जाय. आनी आपोवंक वी नीड टू बी ऑन गार्ड. यू शूड नॉट बी कॉट अनअवेर. जेन्ना एक कोण तो सोयरो आमचो पावणो पावन सरता घरांत, इफ यू आर कॉट अनअवेर, नॉको जावन मागीर कितें जाता आमकां लॉस जाता, भिरांत दिसता. कित्याक सगळे कपडे थंयसर सोफाचेर पडलेले आसात, वस्तू हांगा थंयसर शिंपडलेले आसात. मागीर आमी एक्सक्यूज दिवपाक सोदता, आय वॉज टू बिजी यू नो, म्हाका आयज चड काम आसलें, काम करूंक मेळूंक ना, आयज साफ करूंक मेळूंक ना, अशें मागीर एक्सक्यूज चलतात. जेजू खंयच्याय टायमार येतलो देखून लायक दॅट वॉचफूल सर्वंट, जागृत सेवका भाशेन आमी जिवीत निटायर घालून तयार रावचें. आनी एक आमचो भावार्थुणो जावचो न्हय. जेजू भावार्थ दवरता जाल्यारूच हांव ताका आपयतलो, भावार्थ ना जाल्यार हांव जेजूक आपोवचो ना. म्हणटच आमचो भावार्थ अस्कोत पडचो न्हय, कित्याक भावार्थ आसलो मनीसूच जेजूक आपोवंक शकतलो. तर मोगाच्या बाबा भयणीनो, जितली आमची तयारी बरी तितले बरे भाशेन आमी जेजूक येवकार दिवंक पावतले. तयारी जातोच जेजूक आमी कशें आमच्या जिवितांत येवकार दिवचो. पयले सुवातेर ताका वाखाणून आनी दिनवासून. जेन्ना जेजू जेरुजालेमांत भितर सरलो तेन्ना लोकांनी होजाना म्हणून गीत गायलें. आनी जेजू तर आमचे पासत जायतें करता, तर आमचे वाखाणेन आनी दिनवासनेन ताका आमी येवकार दिवचो. दुसरे सुवातेर व्हडा संतोशान आमी ताका येवकार दिवचो आसा. तोंड कडू करून न्हय, वांकड्या मनान न्हय, दुखेस रावन न्हय, पूण खुशालकायेन ताका आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत भितर काडचो आसा. तिसरे सुवातेर आमचे लागीं कितें आसा तें ताका भेटोवन. जेजू जेरुजालेमांत भितर सरतना लोकांनी आपणा लागीं आंगोस्त्रां आसलीं तीं रस्त्याचेर घातलीं, वाटेर घातलीं, ताळयो घातल्यो वाटेर. आमचे लागीं जेजूक समर्पूंक कितें आसा? कित्याक आमचें काळीज, आमचें मन, आमचो आत्मो हें सगळें देवाचेंच आमकां एक देणें. आमचें म्हणलेलें खरें म्हळ्यार कांयच ना, आसा फकत एकूच आमचें पातक. आनी तेंय बी जेजू मागता. सो आमी जेजूक वेलकम करता तेन्ना, सायबा हें म्हजें पातकी जिवीत तुका समर्पिता अशें हांवें म्हणूंक जाय. आनी चवथे सुवातेर जेजूक वेलकम हांव कोत्ता पळय तेन्ना, येवकार दिता तेन्ना जेजूचें काळीज हांवें आपणावपाची गरज. जे भाशेन जेजू चिंतता ते भाशेन हांवें चिंतूंक, जे भाशेन जेजूच्या काळजांत मोक्ष दिसता ते भाशेन म्हज्या काळजांत शिजूंक. हे भाशेन जेजूक हांव येवकार दिवंक शकता. जेजूक एकदां येवकार दिलो म्हणटच आमच्या जिवितांत कितें घडटा? आमच्या जिवितांत नवसरण येता, बदलप येता. जायत्याचें जिवीत बदल्लें जेजूक घेवन. लूक चॅप्टर 7 ती वस्तोरी जेजूची पांय धुता, तिचे जिवितांत नवेपण आयलें.
जॉन चॅप्टर 4 समारितान ओस्तोरेच्या जिवितांत नवेपण आयलें म्हणटूच जेजूक येवकार दिता ताचें जिवीत बदलता. जेजूक येवकार दिता ताका नवें मन नवी दिशा मेळटा. बायगोन पावलू जेजूक अणभवल्या उपरांत ताच्या आख्खे जिविताची दिशा बदलता. आमी जेन्ना जेजूक येवकार दितले आमचेय सगळें अशें जातलें. नवें मन नवी दिशा आमकां मेळटली. जेजूक येवकार दिल्या उपरांत आमकां नवी उमेद नवें नेट मोटिवेशन मेळटा. आमी जायती अवघड परिस्थितीन ओसाड पडटा. पातकाच्या भराक काल चेपता. जॉन चॅप्टर 8 ती फातरावन मारूंक काडलेली वस्तोरी तिका एक न्यू मोटिवेशन मेवलें. जेजून तिचेर फातर मारूंक ना. सो एक नवें जिवीत परतून सुरू करूंक तिका बळ नीट मेळ्ळो. ते भाशेन आमचें सगळें घडटलें. आमकां भितरल्यान काळजीदारपण मेळटा. इनर स्ट्रेंथ मेवता. कसलेय परिस्थितीक फुडो करूंक. आदीं कितें जालें तें जावं. आतां नवे परिस्थितीक हांव फुडो करतलों. नवे भाशेन फुडो करतलों. जेजूच्या उजवे वाटेन आसल्या किरमीदराक हें बळ मेळ्ळें. ताणें वळखलो जेजू म्हूण तो राय आनी ताणें सर्ग मागून घेतलो. एक नवो संबंद स्थापून येता. एमावसाचे वाटेर जेजू पयलो तांकां एक स्ट्रेंजर आहलो अनवळखी मनीस. तो तांचो सांगाती रावन तांचें उतरां आयकल्या उपरांत तो ताचो इश्ट जाता. हे भाशेन जेजूक येवकार दिल्या उपरांत आमी ताका आनीक ओळखूंक पावता बरे भाशेन आनी ताचे आमी इश्ट जाता फ्रेंड जाता. जेजूक आमी हे अणभव मेळ्ळ्या उपरांत आमच्या जिवितांत आयल्या उपरांत तो ताचो अणभव घेतल्या उपरांत ताचो रूपकार आमी जाता. ताचे गोवाय जाता. जशें हे दोग शीस जेजूचे रूपकार आनी जेजूचे गोवाय जाले जेजूक उडो मोडटो आसतना अणभवल्या उपरांत. तर मोगाच्या बाबा भयणीनो, जो जो मनीस जेजूक आपल्या जिवितांत येवकार दिता, जेजूक आमंत्रण करता, तो जेजूक अणभवूंक पावता. जेजूक अणभवपाचे ताचे यात्रेन 3 पावंडे तो चलता. पयले सुवातेर एमावसाच्या शिसां भाशेन जेजू बाराबोर तो चलता. दुसरे सुवातेर जेजूक बाराबोर तो चलल्या उपरांत ताच्या उतरान काळीज लासल्या उपरांत जेजूक आपणाशी रावंक तो आमंत्रण करता. आनी तिसरे सुवातेर जेजूक तो गोवाय दिता. सो हे 3 W. This person walks with Jesus, welcomes Jesus and bears witness to Jesus. तर आमी सगळ्यांनी वेळ काडिनासतना जेजूक आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वावरांत, समाजीक जिवितांत, राजकारणांत सगळ्या स्वातांचेर सगळे परिस्थितींत जेजूक येवकार दिवचो आनी जिविताची नवसरणी, जिविताचें समाधान जेजू आमकां दितलो.